Jeremiah chapter 32 verse 27. हांव सरेस्पोर सगळ्या मनशाकुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य. John chapter 1 verse 29. दुसऱ्या दिसा आपणा सरशी येतल्या जेजूक पळोवन सुवावन म्हळें, पळया देवाची शेळी, संवसाराचे पाप करता ती. Exodus chapter 23 verse 25. तुम्ही सरेस्परा तुमच्या देवाची स्तुती करची आणि हांव तुमच्या कणाचेर आणि उदकाचेर म्हजो आशीर्वाद घालतलो आणि पिडा शिडा तुमचे तावन पयस करतलो. Zephaniah chapter 3 verse 18. हांव तुमचे निर्भागपण पयस करतलो, ताची लज तुका आनीकी बगूंक पडची ना. John chapter 6 verse 51. हांव सुतो सर्गीतावन देंवन आयिल्लो जिवो उंडो, हो उंडो खाता तो ससनात जियेतलो. संवसार जिविताक मेळच्याक हांव दिता हो उंडो मुजेस मास. Zechariah chapter 2 verse 9. हांव सुदातलो तू तांचे भोवतयेक उज्याचो पागोर, उलयता तो सरेस्पोर आणि ताचे मदे आसतली म्हजी महिमा. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करन आसा म्हूण तुम्ही नेणात. Joshua chapter 1 verse 3. हांवें मोयजेक बसयल्या प्रमाणे तुम्ही पाय दवरता ती हरी एक सुवात हांव तुमकां दितलो. Deuteronomy chapter 28 verse 2. सरेस्परा तुझ्या देवाचे उतार तू आयकशी जाल्यार हे सर्व आशीर्वाद तुजेर पडतले. Deuteronomy chapter 28 verse 12. सरेस्पर भरपूर दिनव्यानी भरलेले आपल्या आकाशाचे घर उक्ते करतलो, तुझ्या भुंयक फावो त्या काळार पावस दितलो आणि तुवें हाती घेतल्या सर्व कामाचेर आपलो आशीर्वाद घालतलो. जायत्या राष्ट्राक तू रीण दितलोय, पूण तू कोणाकडसोय रीण घेवचो नाय. Deuteronomy chapter 28 verse 3. आशीर्वादित जातलोय तू शहरात, आशीर्वादित जातलोय तू गावात. Deuteronomy chapter 28 verse 4. आशीर्वादित जातले तुझ्या कुडीचे फळ, तुझ्या शेतांतले पीक, तुझ्या गोरवां वासराची वासरां, तुझ्या हिंडाची बकऱ्या पिला. Deuteronomy chapter 28 verse 5. आशीर्वादित जातले तुझे दाले आणि तुझे पीठ मळपाचे आयदान. Deuteronomy chapter 28 verse 6. आशीर्वादित तू भितर सरतना, आशीर्वादित तू भायर सरतना. Deuteronomy chapter 28 verse 7. तुझे विरोध उठलेल्या तुझ्या दुस्मनांक तरेस्पोर सोलवितलो आणि तांकां तुजे अधीन करतलो. एके वटेन तुझे विरोध आयिल्ले ते 7 वाट्यांनी तुझे मुखले पळोवन धांवतले. Matthew chapter 8 verse 17. अशे पूर्ण जाले इसाया प्रवाद्यान सांगलेले ते, आमचे रोग ताणे आपणाचेर घेतले आणि आमची पिडा शिडा ताणे ववयली.